ब्रेस्तारा मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराच्या हातान 20 मोटारसायकल ॲम्ब्युलन्सीचे लॉन्चिंग जाले। अशे तरेची सेवा सुरू करपी गोंय पयलें राज्य म्हणून भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे सांगता। एखादे सुवातेर कितेंय बरें वायट घडलां म्हूण कळ्यार ह्यो मोटारसायकल ॲम्ब्युलन्सी फर्स्ट रिस्पॉन्स म्हणून वतल्यो आनी 108 येवचे पयलीं गरजेच्यो फर्स्ट एडाच्यो गजाली ही ॲम्ब्युलन्स करतली। अरे तो गियर सारखे हालता पळय तेका लेट्स गो there is no technically no difference other than carrying the patient back. The primary immediate medical attendance can be given through this. Even oxygen can be given. There are some urgent medicines. Patient can be revived, stabilized. So these are first responders. That means if someone, the ambulance cannot reach, for example, some drowning cases, ambulance cannot reach the beach bed. These people can reach very close to it, revive him and get him to the ambulance. Ambulance will follow. It's not replacement for ambulance. It's a supporting equipment for them. This is probably the first one. There are few attempts, but I don't think they are that well equipped or that supported. टू-व्हीलर ॲम्ब्युलन्सेस जे आयल्या टू-व्हीलर ॲम्ब्युलन्सच्या माध्यमांतल्यान आमी जे कंजेस्टेड एरिया आहा जे हॉटस्पॉट्स आहा ते सर्वे ऑलरेडी जाल्ले आहा त्या तरेन आमी तांकां डिप्लॉय करतले। पयलीं आमी हे 20 ॲम्ब्युलन्स पयलीं थंय डिप्लॉय करतले आनी ह्या बजेटान आमी प्रपोज करता की आमचो प्रयत्न आनी एक प्रायवेट कंपनी आमकां फुडें आयल्या। आयज आमच्या उसगांवच्या परिसरांतली इमक कंपनी आयल्या आमकां ते आनी एक 25 ॲम्ब्युलन्स दिवपाचो प्रपोजल ते आमकां दिया म्हणून सांगल्या। पूण तांकां ह्याच तरेन एक 100 ॲम्ब्युलन्सीस बायक ॲम्ब्युलन्स फुडल्या वर्सभरान डिप्लॉय करपाचो आमचो प्रयत्न आसलो। म्हणजे जे खंय रिस्पॉन्स टायम कमी करूंक जाय रिस्पॉन्स टायम कमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसलो। त्याच बरोबर ॲम्ब्युलन्साक बॅकअप गावतली आनी जे खंय कोस्टल एमर्जन्सीज आहा कोस्टल बेल्टार जे ड्रावनींग केसीस आहा तरेतरेचे गोश्टी हे सगळ्या गोश्टी लक्षांत घेवन आमी हे इनिशिएटीव आमी सुरवात केल्या आनी हे श्रेय वयता आमचे मुख्यमंत्री कित्याक त्यांचे सहकार्य असल्या शिवाय आमी कसलेच विशय फुडें व्हरू शकना। आनी तांकां जेन्ना आमी कन्सेप्ट दिलो त्या कन्सेप्टाक त्यांनी येवकार दिवन हे अग्री करून आमकां सगळे बॅकअप दिवपाचो त्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा आनी ह्याच तरेन वेगवेगळे इनिशिएटीव गोंय राज्यान हेल्थ सेक्टरान हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। मोटार व्हेकल कायदो आनी नेम दुरुस्ती विधेयक राज्यसभेच्या सभाघर समिती कडेन हुमकळ्ळें। येरादारी शिस्तीचे नवे नेम पास जाले काय 3 म्हयने भितर गोंयांत लागू करता म्हूण येरादारी मंत्री ढवळीकार रस्तो सुरक्षा सप्तकांत उलयलो खरो, मात केंद्रीय येरादारी मंत्री गडकरी उलयता तें पळयल्यार राज्यसभेत हें विधेयक पास जावपाची सध्या तरी चिन्ह दिसनात। मैं सदन को बताना चाहता हूं कि 2015 में 5,01,423 एक्सीडेंट हुए थे और उसमें जो डेथ हुई थी वो 1,46,133 हुई थी। 2016 में 4,80,652 एक्सीडेंट हुए थे और 1,50,785 डेथ हुई थी। मैडम इस बार 2017 का डाटा मेरे पास आया हुआ है, उसमें 4,60,000 एक्सीडेंट हुए हैं, एक्सीडेंट में कमी हुई है और करीब डेथ भी 4,000 से कम हुई, 1,46,000 हुई है। पर मैं इससे समाधानी नहीं हूँ। दुनिया में सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट हमारे देश में होते हैं और एक्सीडेंट होने के लिए 4 महत्वपूर्ण बातें जो है जिसके ऊपर हमने ध्यान दिया है। मोटर व्हेकल नेम दुरुस्ती विधेयक संसदेत पास जाले काय 3 म्हयन्यांत गोंयांत येरादारीचे नेम बदलता म्हूण गोंयचो येरादारी मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयला खरो, मात परिस्थिती तशी ना। हे विधेयक पास जाल्यार रोड सेफ्टी ऑथॉरिटीची स्थापणूक जातली। मोटर व्हेकल नेम मोडटल्यांक फायनी 10 पटीन वाडटल्यो। मोटर ड्रायव्हिंग ट्रेनिंग आनी लायसनाची पद्दत तशेंच टॅक्नॉलॉजी बदलतली। मार्गांचेर कॅमेरा वरवीं येरादारीचे ऑफेन्स रेकॉर्ड जातले। मोटर ड्रायव्हिंग शिस्तीक नव्यो गजाली येतल्यो, मात हें बिल फाटली 3 वर्सां जाली लोकसभेत पास जावन राज्यसभेत हुमकळ्ळां। आमी एक्ट करता आतां एमेंड केल्लो एक्ट प्रामुख्यान ज्यो एमेंड केल्ल्या एक्टांत आसा त्यो म्हणजे हेल्मेट जो मनीस घालना ताका कमीत कमी फायन 1,000 रुपया आसा, नो पार्किंग 1,000 रुपया आसा,
मागीर नो एंट्री 1000, ड्रंकन ड्रायव्हर्स फर्स्ट टाइम 5000, मागीर 6 म्हयने लायस आनी मागीर 10,000. ज्या भुरग्याक लायसन ना आनी ताणें फटाफट एक्सिडेंट केलो जाल्यार ताका 3 वर्सां भितर, इतलेंच न्हय ताच्या आवय बापायकूय सजा आसा. म्हणजे ह्यो सगळ्यो गोश्टी आतां इम्प्लिमेंट जातल्यो ह्या फुडल्या 3 म्हयने भितर. एमेंड केल्लो एक्ट पास जाले बरोबर ताचे रुल्स जातले आनी रुल्स नंतर हो सबंद भारतान जो एक्ट एमेंड जाला तो इम्प्लिमेंट जातलो. रोड सेफ्टी का बिल हमारे सदन में 10 अप्रैल 2017 को पास हुआ. ये आने के पहले 1.5 साल मुझे संघर्ष करना पड़ा, जिसमें पूरे राज्यों के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर की कमेटी बनी, यूनानिमिटी बनी और उसके बाद ये आया. फिर यहाँ से पास होकर मैं राज्यसभा में गया तो उन्होंने वहाँ स्टैंडिंग कमेटी के पास भेजा. स्टैंडिंग कमेटी में 9 बार मेरे सेक्रेटरी गए, 2 बार मैं गया. अब स्टैंडिंग कमेटी का रिपोर्ट आया. आज 3 सेशन हुए, बिल लटका हुआ है और काम हो नहीं रहा और बिल मंजूर नहीं हो रहा है और मैं लॉ का इन्फोर्समेंट नहीं कर पा रहा हूँ. मैं सदन से आह्वान करूंगा, ये तो कोई राजनीतिक विषय नहीं है, ये लोगों की जान बचाने का विषय है, एक्सीडेंट को कम करने का विषय है. ऐसे महत्वपूर्ण विषय पर इस लोकतंत्र में अगर 3-3 साल ऐसे अटकते रहेंगे तो कैसा काम होगा. लोगों की मृत्यु होती रहेगी, हम उनकी जान नहीं बचा पाएंगे. ये मेरी वेदना है. मोटर व्हेकल कायद्यात सुधारणा करून गाडयो चलयतल्यांक शिस्तीच्यो गजाली खरपणान चालीक लायतले जाल्यार ही केंद्रीय मोटर व्हेकल कायदो दुरुस्ती पयली संसदेत पास जावची पडटली. मात लक्षणां पळयल्यार राज्यसभेत एनडीएक बहुमत मेळमेरेन ती हुमकळिल्ल्यात जमा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. बेहिशोबी मालमत्ता प्रकरणात विरोधी पक्ष फुडारी बाबू कवळेकाराक मडगांव सेशन्स कोर्टान अंतरीम अटकपूर्व जामीन दिलो. बाबूक शुक्रारा एसीबीन आपयला. आपूण विरोधी पक्ष फुडारी आपल्याक भितर वडयत म्हणून बाबूक कोर्टांत गेल्लो. ह्या अर्जाचेर कोर्टान बाबूक तात्पुरती थाकाय दिवन सुनावणी 12 तारखेर दवरल्या. एसीबीन तो मेरेन कोर्टाक बाबूच्या अर्जाचेर जाप दिवची पडटली. एक कमर्शियल ब्रेक.